सोनपातर काकुमुड्डी वाठारांत रस्ते रुंदीकरणाच्या कामादरम्यान पाईपलाईन डॅमेज जावन मोठ्या प्रमाणात उदक वाया वताले। ही परिस्थिती सुमार 20-30 अशीच आशिल्ली। मात इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी ही बातमी हायलाइट केल्या उपरांत ऑथॉरिटीन ताबडतोब दुरुस्तीच्या कामाक सुरवात केली। मजगती इन गोवान ही बातमी हायलाइट केल्ल्या कारणान लोकांनी इन गोवाचे उपकार मानल्यात। नमस्कार, आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान वारंवार आमी जे आसा लोकांचे प्रश्न जे आसा किंवा लोकांची समस्या आसा त्यो दाखोवपाचे प्रयत्न केला। सरकारचे दोळे किंवा एडमिनिस्ट्रेशन आसा किंवा डिपार्टमेंट आसा तांकां जागे करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान अनेक कामांय जाले आसा इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान। आमी कालच सोनपातर जो आसा काकुमुड्डी हांगा जो कुडचडे रोड टू केपें तिळामळ रोड ह्या रस्त्या सायडीन रुंदीकरण चालू आसा मोठ्या प्रमाणात। आनी हें रुंदीकरण करता आसतना जे JCB आहलें तेणी जी जायकाची पायपलायन जी डॅमा वयल्यान येता आनी तिळामळ वयल्यान परत हांगा सावडेच्यान क्रॉस जाता ही पायपलायन हेंच्यानी फोडलेली आनी प्रत्येक लोकांक दिसतालें की जी पायपलायन फुटला तें खंय तरी शेतांतलें उदक हें वयर सरता आनी तें सगळें बरोवन आसा चेंबर। पूण प्रत्यक्षान जेन्ना पळयलें आमकां जेन्ना कोणी तरी सांगलें की अशें जाल्लें आसा आनी 20 दीस जालें उदक वयता म्हण जेन्ना आमी प्रत्यक्षांत थंय पळयलें आनी शहानिशाय केली तेन्ना खरोखरच जायकाची पायपलायन जी आसा ती JCB लावन फोडलेली आनी 20 दीस उदक जें आसा तें लाखो लिटर उदक वाया वयतालें आनी हेजेर आमी ह्या संदर्भात न्यूज केले नंतर तात्काळ PWDचे जे इंजिनियर आसा AE आसा JE आसतलो हेंच्यांनी वचोन काल सांजचे आपले हें आसा इटाची मशीन आसा तें व्हरोन पायपलायन सायडीन सगळें माती आसी काडली आनी काम जें आसा तें मोठ्यान जोरान चालू केलें। म्हणटरी 20 दीस उदक वचप हें विचार करपाची गरज आसा, कारण आयज नळाच्या बिलां जी येता ती भरमसाट येता आनी लोकांचे प्रश्न आसा तो उद्भवता। पूण अशें जेन्ना करता तेन्ना येईन आमकां एकच सांगलें की जेन्ना हें काम करता आसतना ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान किंवा तेंचो सुपरवायझर आसा तेणे आमकां इंटिमेशन दिलां की पायप फुटलो म्हणून आनी ताका लागून हें 20 दीस उरलें म्हणटरी। पूण काही ज्यो गजाली आसा त्यो PWDच्या इंजिनियराक कळपाक जाय बाबा आमची पायपलायन त्या सायडीन गेल्ली आसा आनी जेन्ना काम करता तेन्ना इंटिमेशन जें आसा जे रोड वायडींग करता तेणीय बीन खंय तरी PWDक सांगपाक जाय की आमी अशें हें करता तुमची पायपलायन खंय दाखया म्हण। पूण हें कांयच जायना आनी कोणाक पडोन गेलना। पूण अशे पद्दतीन जें आसा तें उदक भरमसाट गेल्ले कारणान बिलाचेर हो फटको जो आसा तो ग्राहकांक बसता म्हणटा अशें जावपाक जायना। आमी वारंवार इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान सांगतात की दाखयतात की अशे प्रॉब्लेम आसा आनी ते प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्लेले आसा। म्हणटरी एक बरें दिसता की आयज जें काम जालें आसा तें काम पूर्ण जाल्लें आसा आनीक इन हें काम AE जो आसा त्या AEन हें काम पूर्ण करून घेतलें आसा। इन गोवा खातीर उदय जयकर कुडचडे।